नमस्कार, येवकार तुमकां. दर वर्सा गोंयान इफी जाता 2004 पासून. ती इफी करता करता आमी म्हणटा की गोंयकाराची इफी जाता. गोंयकारूय व्हडा प्रमाणान इफीन येवपा लागल्या, तांकां पिक्चरां बद्दल समज जावपा लागला. हे फावटी तर गोंयकाराची पिक्चरांय आसा. सो अशा वेळार जेन्ना आमी गोंयकाराची इफी म्हणटा तेन्ना ह्या वर्सा किंवा फाटल्या 3 वर्सां आमी म्हणू शकता की खरेपणानूच गोंयकाराची इफी जाता. कारण इफीचो जो एंटायर डेकोर आसा तो एका गोंयकारान केला. फाटले 2 वर्सां ह्या वेन्यूचो जो पणजे आमी आसा आनी हे 3ऱ्या वर्सा बिसायड्स ह्या वेन्यू हो वेन्यू धरूनय बी मडगांव आनी गोंयान जितले डेकोर जाले इफीचे ते केला. आनी असो गोंयकार भुरगो तरणाटो आमचे मदलोच तरणाटो जाणें बाकीच्या सगळ्या कंपन्यां कडेन कॉम्पिटिशन करून आपल्या क्वॉलिटीच्या बळाचेर हो कॉन्ट्रॅक्ट जिखला. आनी तुमी जे जे पणजे आयिल्ले आसात ते सगळे जाण तोखणाय करता जाल्यार त्या मनशाची तोखणाय करप. म्हणजे बरोबर आसा सिद्धेश देसाय. दर वर्सा आमी एक पास तुजे बरोबर करताच. ह्या वर्सा मरे आमी म्हणजे शार्प विचारान लास्ट कितली वर्साची इफी जाल्या तेजे सगळे पळोवन सो आमी प्रत्येक वर्सा एक कॉन्सेप्ट घेवन करतात. तुवें पळयलो आसतलो हांव 2012तल्यान करता. तेन्ना कितें करताले आमी प्रत्येक वर्सा तेच सांगता चिल्ड्रन डे लास्ट 51st 52nd आनी 53rd ह्या 3 वर्सांक आमी मेन डेकोर करता मेन आनी स्ट्रीट. सो आमी प्रत्येक वर्सा एक कॉन्सेप्ट घेवन येयला. फर्स्ट जेन्ना 51 केल्लो तेन्ना एल्पिनो व्हाईट कलर पिकॉक आनी स्प्लॅश कलर्स केल्ले. लास्ट इयर रियलिस्टिकान केलो. ह्या वर्सा आमी अशें विचार केले की एक वेगळे तरेन कितें तरी हाडया म्हणजे डिटेलिंग आमी काम करपाक बरें पडटलें आनी फिल्माचे रिलेटेड आनी जे कोण सगळे फिल्माक आनी पळयना बरोबर कॉन्सेप्ट कळपाक जाय जे अशें केलें. ताज्या खातीर आमी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटानूच रिलेट केलो फिल्माचे आनी फिल्माचे इज अ म्युजिकल पयलीं ताच्या पयलीं हांवें पळयलें की सद्या आमी आसा ही जी रेड कार्पेट ती ओपन जाता आयनॉक्स पार्किंगान. ह्या फावटी 2 रेड कार्पेटी तेवटेनूय ना 2 न्हय. कितें जालें रेड कार्पेट म्हणना बरोबर हांगाच जातात म्हणजे जे ते सांगता पळय ते आमच्या गोंयकारांक कशें आमचे जे पळय लोकल्स आहा जेन्ना ते इफीक येतात जेन्ना तांकां ते ओल्ड GMCचे ऑपोजीट जर फोटो काडलो जाल्यार तांकां अशें दिसता की खंय तरी आमी हें केलें. सो म्हाजो एक विचार आसलो की आमी थंय करताले सेम रेड अशें नाशिल्लें की हीच कार्पेट थंय जावंक जाय अशें नाशिल्लें. पूण आमी कितें केलें की आमकांय थंय करूया आनी आमच्या लोकल्सांक जाय तशे फोटो काडून. सो ताजे हेजे वयल्यान आमी ते हें करून सोडलें. ओके. हे रेड कार्पेट आतां जेन्ना सुरू जाता तेन्ना सदांच फर्स्ट इम्प्रेशन इज लास्ट इम्प्रेशन. सो वॉट इज दीस फर्स्ट इम्प्रेशन ना ही तुवें पळयली आसतली ही सगळी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटान केल्या. तुवें जर चॅक केला जाल्यार तुतारी हे तुतारी आनी तितून जर पिकॉकांतल्या पोटांतल्यान जर तुतारी भायर सरल्यात आनी तो रिलेटूच तुतारीन केला. कळ्ळें न्हय. हो म्युजिकल हार्पाचे तुमकां आमी डिजायन दाखयल्यात म्हणजे टोटल वता थंय म्युजिकाचेच दाखयला म्हणजे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट. आतां तुमी हो पिकॉक पळोवंक शकता. हो जो फाटलो पिकॉक आसा पळय म्हणजे हो पिकॉकान तेजो पिसारो रिलान केल्लो आसा. ओके. रिलान केल्लो आसा म्हणजे रील आसता पळय तातूंत ताजो पिसारो. तुजे डिझायनर कोण आहे ही तुजी तकली का तुजे कडेन? म्हाजो तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार कोणाकूय फकाणां दिसतलें लास्ट इयर जेन्ना हांव काम करतालो म्हाजें एग्जिक्यूट जाल्लें न्ही हांवें तेन्नाच विचार केल्लो की म्हाका फुडल्या वर्सा अमकी थीम करपाक जाय आनी हांव ती वर्सभर चिंत्तालो की कशी करतलो म्हणजे हातूंत कितें प्लॅनिंग आसतलें म्हाजें हितून कशें हांव एग्जिक्यूट करतलो हितून डिटेलिंग कशें दाखयतलो जे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट खंयचे आमी वापरूंक शकता जितून मोराकूय म्हणजे पिकॉकाकूय आमी आकार हाडूंक शकता. पण पिकॉक सोडपाक मेळना. पिकॉक तेंचे थीम पिकॉक आसता आनी पिकॉकाचेर तुमकां जाय तशें करूंक मेळटा. सो फर्स्ट टायम म्हाका दिसता मोर आनी म्युजीक हे दोनूय हय फर्स्ट टायम जालां हें. ते दोनूय कॉम्बिनेशन करून विथ फिल्माचे रिलाय भितर मिक्स करून आमी केल्ले आसा. तुका फुडें वतना सगळें कळटा. म्हाका एक सांग 2 रेड कार्पेट करप म्हळ्यार तुका खर्च वाडलो ना त्या हांव तुवें म्हाका एक नोट केलो आसतलो लास्ट इतले वर्सां हांव खर्चाचो विचार करना. म्हाका म्हाजें कशें हांव वर्सान बरें चड मोठी कामां घेना. हांव वर्सान एक थोडीच कामां घेता. सो तातूंत कशें म्हाका समाधान जाता पळय हांव स्वताहून कलाकार असल्या कारणान म्हाका म्हाज्या कामान समाधान जावंक जाय आनी म्हाका लोकांनी वालोर दिला आनी लोकांक जर म्हाजें काम आवडलें न्ही जाल्यार म्हाजे पयशे जिखलो. पयशांचेरूच आमी सगळें करता. चड हें हांव खंयसरूय रावन कोणाकूय सांगूंक शकता आनी म्हाजें कोणूय जर दिसता जाल्यार ताणें कोणें जे प्रूव करून दाखोवचें आनी हांव प्रूव करता. लास्ट इतली वर्सां जाली आमी आतां कार्निवल करता शिगमो करता सगळी गोश्टी करतात. हांवें केन्नाच बाबा स्कोप ऑफ वर्कान इतल्योच गोश्टी आसता तितल्योच आमी करिना. आमकां कशें आहा आतां हें काम डिजायनाचेर रुपेश करतना मरे इतलेंच दिसता जेन्ना तूं एग्जिक्यूट केलें काय ना तें मागीर एमटी दिसता. ते आमी एमटी दवरूंक सोदिनात. तेका रिलेट मागीर आनी मर्ज करून आमी खूब अश्यो गोश्टी करतात. सो हे आतां रेड कार्पेट इट स्टार्ट्स फ्रॉम हियर. ही मेन रेड कार्पेट आतां हातूंतल्यान एक्ट्रस बिक्ट्रस सगळे जाण वता. कळ्ळें न्ही.
आतां तूं पळोवंक शकता हांगासरूय हांवें परतून रिटर्न गेट केले अशें जर चलून गेले फाटल्यातल्यान कोणी पळयत जाल्यार ते ब्लॅक दिसपाक नाका म्हणून आमी तेवून फाटल्यानूय करूया म्हटलें म्हणजे करता जाल्यार आमचें काम कशें करता जाल्यार सारकेंच अशें न्हय हे की 360 डिग्री ते 360 केलां आमी कळ्ळें न्हय कितले दीस पयलीं रेड कार्पेटाचें काम सुरू जाता रेड कार्पेटाची आमी एकूच रेड कार्पेटूच तशी घेवन बसना रुपेश कितें हांव जाणा न्हय आमकां जेन्ना 18 तारखेर हें टेंडर ओपन जालें मागीर आमकां तेन्नाच कळ्ळें की आमकां 2 मेळ्ळा पूण तेंचें कन्फर्मेशन मेळ्ळ्या शिवाय आमी कांय उलोवंक शकना 18 ऑफ वीच मंथ ऑक्टोबरान ऑक्टोबरान ओके सो मदीं मागीर रोखडीच दिवाळी आयली हां दिवाळी आयली कारणान पूण आमकां ESGच्या हांच्यांनी सांगिल्लें की तूं बाबा स्टार्ट कर हां पूण आमी कितें केलें आमची दिवाळी न्ही रे आमी दिवाळी जावन 28 तारखेर आमी काम हातान घेतलें सो 29 तारखेर आमची लायनअप स्टार्ट जाली पयलीं 29 तारखेक फर्स्ट हांगा हय हय हांगा काम आमी स्टार्ट नाल्ल केलें बिल्ल फोडटाय आमी ते करतात न्ही ते आमचे करचेच लागतात सो नाल्ल फोडलो हय 28 तारखेक नाल फोडलो 28 तारखेर आनी 29 तारखेच्यान आमी काम चालू केलें म्हणजे आतां जवळ जवळ तुका म्हाका जवळ जवळ 18 दीस मेळ्ळे हें काम करपाक सगळें 18 दीस 18 दीस हे फावटी पावस नाशिल्लो ना ह्या फाटी पावस नाशिल्लो लास्ट टायम मातसो भरपूर पावस आशिल्लो ओके सो हे सगळ्यात पयलीं स्टार्ट खंयच्यान करता काय सगळीच कडेन सगळें स्टार्ट करता पयली गजाल जी तुमी करता पयलीं आमची गजाल कशी आसता जेन्ना आमी डिझायनींग केलें आतां सगळ्यांनी आतां आमकां कशें आमकां प्रोडक्शन ड्रॉईंग जाय पडटा हां लायन ड्रॉईंग्स घेवचें लागता मागीर आमचें फायबराचें काम आसता पयलीं हां तें आमकां पयलें चालू करचें लागता इट इज अ क्ले वर्क करचो लागता तेजो हां आनी हें इफीक कशें आसा सगळे जाणांचें एक कशें आहा म्हाका एक दोग तीग जाणांनी म्हणजे म्हाज्या फ्रेंडांक म्हटलें काय इफी म्हणना बरें तेच मोर लायतात हां प्रत्यक्षात येवन जर पळयलें न्हय जाल्यार खंयचोच मोर गेल्या वर्सा लागलेलो किंवा तेजे पयलीं लागलेलो तो हांगा लागना ओके हांगा प्रत्येक वर्सा सगळी थीम आनी प्रत्येक वर्सा कामूच नवें आसता आतां हे फावटी तूं म्युजिकल मोर म्युजिकल हें केलां हय सो भायर उलयतना तशें जाता म्हणटकच हांगा भितर आयल्या शिवाय कळना सो तेज्या खातीर आमी हें प्रत्येक गोश्ट आमी नवीन करतात प्रत्येक गोश्ट हय ती आतां थंय रेड कार्पेट केला तशें आयनॉक्साची आतां आयनॉक्सान भितर एंट्री जाता पळय थंयसरूय आमी तशीच गेट केल्ली आसा आतां जवळ जवळ 2 रेड कार्पेट एक सामान्य मनशाची सामान्य मनशाक आनी एक VVIP आसा आमी चल्ला ती VVIP VVIP 2 सामान्य मनीस दोन VVIP सामान्य तर आमी VVIP वता बरोबर ओके आणि तुवें केन्ना पळयलां आसतलें रुपेश हांगा फक्त अशें बॅरिगेटिंग्स बीन लायताले पयलीं सो हांवें स्टार्ट केलें ते हांगा मोज्यो बॅरिगेटींग नाका हांगा डिझायनर कितें तरी आसा ह्या वर्सा कितें केलें आमी ह्या वर्सा पिकॉकूच व्हडलो केलो आनी पिकॉकाचेच आमी पिसारे तशे सगळे तशें करून दाखयले सो रेड कार्पेटाचे जे सायड हे आसा बॅरिकेड्स आसा ते पिकॉक्साचे पिकॉक्साचे केले आनी एक तूं सेल्फी हे म्हणून हांगा पळय एक हांगा आसा हो सेल्फी आसा तो आसा हे आसा तेच्या मागीर पळय हो आसा सगळे तूं रावन सेल्फी काड आमी खुबशे कितें कितें आहा गोश्टी तुका हांव दाखयता खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी स्टार्ट वीथ आमी सेल्फी पळयतले हय. आनी हांगा हे बसपाकूय जागो केला बसपाकूय आमी ओन स्पेस केल्ले आसा हे करपी कोण आसता हे गोंयकार आसता भायल्यान हाडटा पळय कशें आहा रुपेश म्हाका तुवें बरो प्रश्न विचारलो गोंयकार काय भायले काय म्हणून म्हाजे कडेन स्वताहून मरे गोंयची टीम आमची 60% आसा हां त्या हातून म्हाजेच कडेन स्वता काम करता हांव हांगा गोंयभरानूच काम करना मुंबय बीन सगळे कडेन काम करता सो म्हाजे कडेन सगळे भशेचे लोक आसा ओके कळ्ळें न्ही सो खूब जाणांक ते गोंयकार करता काय भायलो कडेन म्हाजे कडेन इन हाऊस टीम पूण आसा हे स्कील सेट वेगळे आसचे पडटा नाही स्कील सेट म्हणना बरोबर कशें पर्टिक्युलर मनीस जाय पडटा सो त्या हातून म्हाजे कडेन ते लेवलाचेच भुरगे म्हाजे कडेन आसा ओके ते काम करपी ते स्केलाचेच तुजी भुरगे क्रिएटिविटी एक्चुअल करपा तांकांय तुजे तांकां हय म्हाज्या भशेनूच हें जावचें लागता आनी तितून चिंतचें पडटा न्ही आमचें कशें आहा आमी अशें हें तूं कर तें तूं कर तशें ना आमी वीथ लायन ड्रॉईंग वीथ पेपर वर्क हातान दिता तूं आमचो स्वता बसता हय हांव स्वता बसता आनी कशें आहा आमचें मरे प्रत्येक खंयचीय गोश्ट आसतली पळय न्ही इंच कन्वर्ट आमचो फुटांनी जाता हां हांगा तुवें सांगलें म्हणून तितले रूम जावचें ना तितलें आमचें पयलेच प्लॅन आसता बाबा हांगा कितले फूट जावपाक जाय जाल्यार तो कितले इंचांनी पेपर बसोवपाक जाय हां ओके आतां एस्थेटिसिटी म्हणटा पळय म्हणजे बरें दिसपाचें एक प्रेशर आसता तुजेर की बाबा आपूण जेन्ना हें करता खरो कागदाचेर पूण जेन्ना एक्चुअल जातलें पळय तेन्ना कशें दिसतलें म्हणून पळय रुपेश आमकां मरे आमी जी इतलीं वर्सां कामां करता पळय न्ही हांव ह्या फिल्डांतलो आज आनी काल ना हांव म्हाका दिसता जवळ जवळ 82 आमची पप्पाची कंपनी आनी हांव म्हाजो पप्पा तेन्ना काम करतालो आमचे पयलीं पणजे आशिल्ले मळ्यान आसले आनी म्हाका पयलींच्यान ह्या फिल्डानूच उमेद आशिल्ली हांव पयलींच्यान हें पळय म्हाका विज्युअलायजेशन बाबा हें जातरीकूय कशें दिसतलें पळय म्हाजी केदी व्हडली टीम म्हाजे मोठे मोठे डिझायनर सुद्दां आहा हो पळय एक होम फिल्डूय जाला तुजो म्हाजो होम फिल्डूय जाला आनी म्हाज्या घरांतल्यान काम चालू आसलें आनी हांव तुका म्हाज्या कामाची हांव इतली गॅरंटी दिवंक शकता बाबा हें जातरीकूय कशें दिसतलें पळय
पण एक 18 दिसान बी काम करप म्हळ्यार एक स्ट्रेस येतात न्ही बाबा जातले काय कामाच्या टायमार स्ट्रेस पण असता मागीर तूं अर्दे सांडूनय वचूं शकना ना अर्दे आनी आमी केन्नाच काम खंयचे अर्दे कुठे सांडून नव्हतो कशें आसता जेन्ना तुवें काम घेतलें न्ही बाबा तुका इतले दीस मेळटा हें कळटा त्या हातून कशें आहा तुवें टीम डिवायड करची लागता हां टीम डिवायड करची लागता बाबा हे टिमीन हे टार्गेटीन हें काम करप ओके आनी आमची अशी टीम आमची अशी जिद्दी टीम आहा की आमी बाबा सकाळी 9 स्टार्ट केलें म्हणजे धांक बंद करपाचें हें अशें ना आमचें सपोज जर तर एका मनशान एक काम घेतलें सो तो पयलींच सांगता सर म्हाका 2 दीस लागतले आं हां तो दिसाचो कर किंवा रातचो कर त्याच्या मदीं आमी पडना मागीर सो टार्गेट तो टार्गेटी प्रमाणे 2 दिसान तो नायटी मारून करूं किंवा ते एका वरान करूं काम कंप्लीट काम कंप्लीट आमचे तशी कामां चलता रेड कार्पेटीचेर तुवें आतां उलयलें फोटोशुटाचेर उलयलें ह्या वर्सा हांवें भायले जे कोण डेलिगेट्स येता पळय न्ही ताका आमचो शिगम्याचो आनी कार्निवालाचो कल्चर दाखोवपाक म्हणजे इयर्सीचे मॉप डान्सीस आशिल्ले तेंच्या टेंडरान सो म्हाकाय तितून चड उमेद जाली की भायल्यान जेन्ना कोण येतात आमच्या गोंयांत फक्त बीच किंवा आतां बाकीच्योच गोश्टी ना अशें कल्चरूय आसा म्हणून हेच जेन्ना लोकांक दाखयतले तेन्नाच आमची गोंयची आयडेंटिटी वयर सरतली बरोबर काय न्ही ही गोश्ट तांकां कळपा खातीर म्हणजे हें कित्या खातीर हें कितें आमच्या गोंयांत हें अशें चलता एक 5-6 जाणांनी जर तकलेन घेतलें न्ही जाल्यार हाजेर बीन बरें कितें जालें जाल्यार गोंयचो आमचो हो जो फोक डान्स आनी फ्लेवर कल्चर आहा पळय न्ही खुबसो नॅशनल लेवलाचेर पावूंक शकता इंटरनॅशनल सो ही जागो हांगा सामान्य कार्पेट आनी ना हांगा ही टोटल थंयच्यान ओनू कोणाक भितर सोडिना ती कार्पेट फक्त थंयच हय ती थंय ही अशी येवन ही अशी व्हीव्हीआयपी कार्पेट हय ही व्हीव्हीआयपी टोटल हांगच्यान आयनॉक्सान भितर हांगच्यान आयनॉक्सान भितर तुका केन्नाय स्टारांनी बी म्हटलां जे की बाबा बरी रेड कार्पेट हांगा हांव मरे चडसो म्हाज्या हांगा कामानूच बिजी आसता कळ्ळें न्ही हांगा धांव थंय धांव पूण म्हाका खुबशे इएजीचे ऑफिशियल्सान आनी खुबशे म्हाजे फ्रेंड्स मेळटा पळय ते खूब जाण सांगता की बाबा तुजे कोण कोण अशें उलयता कितें उलयता हांव तें आयकपाक कशें काम केल्लें मनशाक ते दुसऱ्याची स्तुती आयकपाक वेळ कित्याक नासता आमी कामानूच गुंतलेले आसता जे कोण स्वता काम करता पळय न्ही तांकां कामाच्या हितून गुंतलेले आसता जे कोण आनी काम करना आनी कितें तांकां ते टायमपासाक खूब उमेद आसा म्हाका तसो ना हांव सारको बिजी आज सुद्दां आमी बिजी आशिल्ले थँक्यू ताका लागून न्ही आज सुद्दां आमचे सकयल विलेजीन अशें डेली मरे एक कॉन्सेप्ट चेंज करता आतां पळय आज हे आयल्या सो हेंकां पळय हेंच्या फाटल्यान हें कर सो तो टायम घालचो लागता आमकां ओके 26 तारखेर शिगमो आसा आनी 27 तारखेर कार्निवाल आसा परेड आसा भायर परेड मेन रस्त्यार लोकांक हय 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 म्हणून तसो हें केल्लो आसा 2 दीस आमी ती परेड करपाची म्हणजे हें सगळ्यांक कळपाक की बाबा आमच्या गोंयांत अशी कार्निवाल आनी शिगम्याची परेड जाता हय म्हणून फूड कोर्टूय वेगळो केल्लो आसा कळ्ळें न्ही फूड कोर्टाक आमी बऱ्यो अम्ब्रेलाज म्हणजे 5 स्टार अम्ब्रेला तशें हाडून फूड कोर्टाक घातलेल्यो आसा कळ्ळें न्ही म्हणजे तो लुक्सूच मातसो एक वेगळो येवपाक हो एक सेल्फी बूथ हय हो एक सेल्फी बूथ ओके सो हांगा बसून परत सेल्फी काडपाक हय हो गोवन एक फ्लेवर दिला म्हणजे बसूया गोवन हांगा हय ओके सो आमचो गोवन एक फ्लेवर दिला आमी गोवन फ्लेवर दिला हय तूं तेंय पळोवंक शकता आझादी का अमृत महोत्सवूय केल्लो आसा आमी त्या सायडीक सो हांगा सेल्फी काडपाक मेळटा हय हांगा उबो रावन सेल्फी काडूं येता क्लॅप बोर्ड म्हणजे एक्चुली कशें केल्लें आहा जाणा न्हय हे एक्चुली गोवन म्हणजे डायरेक्टर चेअर हां कळ्ळें न्हय चेअर दवरून तशें आहा डायरेक्टराची चेअर आसा चेअर आसा क्लॅप बोर्ड गोवा आसा इज नोन एज लायक नाव फिल्माचे चडशी पिक्चर हांगाच जाता न्ही म्हणजे तूं एक हितून आयिल्ल्या भशेन ओके आनी ओके सो प्रत्येकाक जे हे स्टॉल्सूय घातले तुवेंच करून सगळे स्टॉल्स हांवें दिल्या पळय तुवें नोट केला आसतलो म्युजिकल नोट्स आसता पळय ताजोय आमी पिकअप केल्लो आसा म्युजिकल नोट्साचो प्रत्येक गजाल डिफरंट केला पूण म्युजिकानूच रिलेट केला पूण पयलीं इफेक्ट अमकेच तरेचो असोच पिकॉक आसपाचो अशी कितें सिस्टम ना ना तांचें कशें आहा तांचो पिकॉक थीम हां तूं पिकॉक मागीर तूं कसल्या हातून करतलो म्हणजे कसो म्हणजे तांकां पिकॉक हो पिकॉक दिसपाक जाय पिकॉक तूं फाल्यां कावळो करूंक शकना तशी गजाल पिकॉक रिलेटेडान तूं कशें तांचें करूं शकता पिकॉकाचेर मागीर कितले हय पिकॉकाचेर खूब कितें कितें विचार करून तूं खूब थिम्स करूंक शकता आनी खूब कॉन्सेप्ट करूंक शकता ओके आमचो जर आतां तो जो पळय हांवें तुमकां सिटींग सांगला पळय ताजेर म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आमी कसलो यूज केला तो हो बारीक विचारान कोणें चिंतपाची गरज पळयना बरोबर आमचो शंख आसता ना तुमी शंख आतां शंखाचो डिजायन केल्लो आहा ताजेर फाटल्या वाटेन शंखाचो शंख हे केल्लो आनी फुडल्यान ताका पिकॉक दाखयल्लो आसा ओके हे ना चोरून बिरून व्हरता रस्त्यार बी अशें काय नाही आमच्या गोंयांत तशें कोण ना रे कोण ना रे आमच्या गोंयांत आमचे गोंयकार कोण चोरून बिरून तशें व्हरना हांव जाल्यार लास्ट कितलीं वर्सां जालीं सर्कलां करता हें करता म्हाजें जाल्यार बाबा केन्ना कोणें चोरून व्हरूंक ना रे हांव स्पश्ट सांगता तशेंच आसता हें फक्त हय बेश्टेच आमच्या गोंयकारांचें आमी नांव बदनाम करप म्हाका वाला बरें ना आमचें कोण चोरून व्हरना अजून पासून आमच्या गोंयांत तरी म्हाजे जाल्यार कोणें बाबा केन्ना हात लावंक ना आनी त्यान म्हाका एक मनांतल्यान एक गोश्ट सांगपाची आहा
ह्या वर्सा जेन्ना आमचें प्रेजेंटेशन जालें आनी आमकां काम अलॉट जालें, ह्या वर्सा म्हणजे इफीच्या ESGच्या टिमीन जो आमकां बरो सपोर्ट केला आनी आमकां म्हणजे हेल्प केला, तर प्रत्येक सजेशनां जावं कितें जावं म्हाका न्हू खूब अशें दिसलें की एक घरचें काम केल्ले भशेन. ओके. म्हणजे कितें अशें करुया, अशें लावया, अशें करुया, म्हणजे आता एक तुझे कशें bonding आसता जाता. बॉन्डिंग जाता. कशें आसता जेन्ना तूं फुडल्यांतल्यान काम घेता आनी त्याय मनशाक जर तुज्या कामाचो इंट्रस्ट आसा तेचें अशें लावया, तशें लावया, म्हणजे ESG ऑफकोर्स स्टाफ जो आसा पळय म्हाका न्हू खुबसो सपोर्टिवली तेंच्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केला. ओके. इफी पिक्चर पळोवपाक येताच, पूण आतां डेकोरूय पळोवपाक लोकांनी येवचें. बरोबर. डेकोरूय पळोवंक येवचें आनी तुमच्या स्वताच्या गोंयकारान केल्लें आसा तो मुद्दम पळोवंक येयात. हय सारकें. हय, आनी फोटो काडून फोटो घरा काडून व्हरा. घालात. हय, म्हाकाय तशें अभिमान जाता की म्हाकाय बरें कितें आमचे गोंयकार आमकां जे सपोर्ट करता पळय न्ही, तें चड बरें दिसता. तर तुका पुणून खंय असो पयलो फोटो जेन्ना अशें फेसबूक स्क्रोल करता आसतना पयलो फोटो बरें दिसलो अशें बी जाला? प्रत्येक गोष्ट कशें आहा, प्रत्येक गोष्ट तुवें केल्या नंतर लोकांची पळय स्तुती जाता आनी लोक पळय जे तुजे कमेंट्स दिता पळय न्ही, ताजेरूच मरे तुजें अर्दें मन भरून येता म्हाजें. सारकें. आनी हांवूच न्ही, आमची फूल टीम आहा, तांकांय बरें. आमची फूल टिमीनूच तशें आनी आमची फूल टीम अशी आमची जिद्दी टीम आहा. आमी जर चिंतलें की बाबा हें आमकां कशे भशेन कंप्लीट करूंकूच जाय, मागीर आमी डे एंड नायट आमी कोणूच पळयना, तशें करून. कशेंय करून कंप्लीट करतात. ओके. देव बरें करूं. आमी हय. हांगा एंड करता. सो तूं वेळ काडलो म्हण देव बरें करूं, कारण या. तुजं खरेंच काम हय. खूब आसता न्हू. सो हे आशिल्ले सिद्धेश देसाय, आमचे गोंयकार, जांणी कंप्लीट इफीचो डेको तांच्या कंपनीन केल्लो आसा. आनी आमी कंपनी म्हणटा आसतना असो न्ही मनीस जो आपूण कॅबिनान बसता आनी बाकीच्यांक ऑर्डरी सोडटा. तो स्वता कॉन्सेप्च्युलायज करता. आनी जशें ताणें सांगलें की 1 वर्सा पासून ताजे तकलेन हो कॉन्सेप्ट चलतालो आनी ताजें इम्प्लिमेंटेशन जालें. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें जें हांव परत परत सांगता, ह्या इफीक 2 रेड कार्पेट्स आसा. एक VVIP आनी दुसरी जी म्हत्वाची, जी आमची सामान्य लोकांची, गोंयकाराची, जाचेर तुमी उबे रावन फोटो काडपाक शकता. फील लायक VVIP, कारण दर एक गोंयकार हो VVIPच आसा. आमी ही पासून तुमचे मुखार हाजे खातीर घडोवन हाडटा की जर तुमी गोंयान आसा जाल्यार आनी गोंयकार आसा जाल्यार तुमी इफी पळोवपाक येया. तुमचे कडेन डेलिगेट पास ना जाल्यार भायल्यानूय इतले बरें केल्ले आसा सिद्धेशान की थंयच्यानूय तुमकां उमेद येतली. जर तुमचे कडेन डेलिगेट पास आसा जाल्यार भितर येवन शूट करा, पूण पळया आपल्या दोळ्यांनी की इफी कशी जाता. कारण हांगा फक्त राष्ट्रीय न्ही, आंतरराष्ट्रीय लोक येतात. तुमी पळयतात पास थंय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा. प्रोडक्शन पार्टनर्स आर प्रसाद देशपांडे, मेंटोर, goabailin.in. आनी तांणी कॅमेरा घेवन येदोच्यान उलटे चलता. एक आमचो प्रसाद देशपांडे, दुसरो निरज बांदेकर, आनी तांकां सामको पडूं जायना तांणी उलटे चलता आसतना म्हूण तांचे फाटल्यान रावपी दिपेश नायक. सो पळयात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट. पळयता.